आमचे देशाचे नॉर्थाचे आयज जे MP आसा आनी युनियन मिनिस्टर बाब शिरपाद नायक जे आसा जे फावंडेशन स्टोन घालून जेन्ना पाले साकळी मतदारसंघान जेन्ना गेले थंय तांकां जे आसा मायनींग डिपेंडंट थंय जे लोक आसले थंय थंयचे एक लोकांनी ताका प्रश्न केलो की प्रश्न केलो की भाऊ आमचें जें प्रॉब्लम जें आसा आमची आयज भुरगीं जीं आसा हीं भुरगीं स्कुलाक वचना आयज आमचे घरांनी जेवण ना आमचो जो प्रश्न आसा हो प्रश्न आमचो मायनिंगांचो केन्ना सुटावो जातलो तेन्ना भाऊन जे आसा नॉर्थ गोवाचे MP जो फाटली 20 इयर्स जे आसा 20 वर्सां जे आसा नॉर्थाचे लोक जे हाका निवडून हाडटा जेजे फाटल्यान रावले बहू आनी ताका सदांच जे आसा एक बहुजन समाजाचो व्हडलो नेती म्हणून ताका देशाचे पार्लिमेंटान लोकांनी धाडलो आनी हो जो आयज इंडिपेंडंट जेजे कडेन चार्ज आसा युनियन मिनिस्टर जो आसा हेणे असलो स्टेटमेंट तेंचे विरुद्ध केलो सो म्हाका दिसता की काँग्रेस पार्टी जी आसा हें कंडेम करता की भाऊ जेका लोक आयज मानताले हें दाखोवन दिता की भाऊ जो आसा हो आयज फ्रस्ट्रेट जाल्ले कडेन आसा ताका खबर आसा की आयज नॉर्थान जो आसा तेजें जिकप जें आसा हें शक्यता ना तेजें कारण आसा की हो युनियन मिनिस्टर आसून बसून हो सांगता की थंयचे मायनींग डिपेंडंटचे लोकांक सांगता की आपूण स्वता मंत्री जावन आपल्याक जो आसा प्रायम मिनिस्टर आयज अपॉयंटमेंट दिना आपूण तुमकां देणगी आसा रीण आसा काय म्हणून वो आयज मायनींग डिपेंडंटाचे लोकांक प्रश्न करता हें प्रश्न तेणें तांकां करप म्हाका दिसता ही सगळ्यांची व्हडली आयज दुर्दैवी गजाल आमची गोंयची लोकांची जावन आसा आयज म्हाका दिसता की भाऊन ते ना सांगता तेणें सांगपाक जाय आसलें की हांव खंय तरी चुकलां आमचे सरकार 2012 जेणें हें मायनींग बंद केलें मनोहर पर्रिकर चीफ मिनिस्टर आसतना आयज 7 वर्सां जालीं हे जे जवळ जवळ 3 ते 4 लाख जे लोक आसा मायनींग डिपेंडंटाचे आयज तेंची भुरगीं आयज तेंची फॅमिली सफर जावंक लागल्या तेंच्या घरांनी जेवण ना हो प्रश्न कसो सुटावो करचो हेंचे मायनिंगाचे प्रश्न कशे सुटावे करचे हो प्रश्न घेवन हेणें देशाचे पंतप्रधान जे आसा नरेंद्र मोदी कडेन व्हरपाक जाय आसले प्रश्न मांडून हो जो आहे देशान आनी म्हाका दिसता स्टेटीन दोनी कडेन आयज तेंची सरकार आसा तरी आसतना हे आमचो मायनींग डिपेंडंट लोकांचो प्रश्न जो सुटावो करपाक खंय पूण हे फाटीं सरले आनी हेचें कारण आसा ताका लागून म्हाका दिसता की काँग्रेस पार्टी जी आसा कंडेम करता भाऊचो स्टेटमेंट जो म्हाका दिसता मायनींग डिपेंडंटच्या लोकांचे अगेन्स्ट आसा हें क्लियर सायन आसा की भाऊक हे पार्टी लोक जे आसा मायनींग डिपेंडंटचे लोक जे आसा नॉर्थाचे लोक आसा जेणे आपूण येदो व्हडलो मंत्री जावन बसून कंप्लीट फेलियर हेणें कितली जॉब दिले वेगळी वेगळी जी आसा सेंट्रलाचेर हेणें आपली पोजिशनां केली गोंयचे लोकांक लागून हेणें कितले पोस्ट दिले कितलीं हॉस्पिटलां बांदलीं देशान आनी गोंयान क्लिनिकां कितलीं बांदलीं क्लिनिकान कितले लोक काम करता गोंयचे कितली लोकांक हेणें क्लिनिकांत संदी दिली हें आयज गोंयचे मुखार हेणें हाडपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता भाऊ कंप्लीट जो आसा आयज फेल जाल्ले कडेन आसा आनी तेजें हें फ्रस्ट्रेशन जें आसा हें आयज लोकांच्या मुखार दिसून येता की हो आयज असलो स्टेटमेंट करता खंय तरी हो स्टेटमेंट जें आसा आयज मायनींग डिपेंडंट लोकांचे डायरेक्ट जें आसा हें काळजांत जें आसा लागलेले कडेन आसा.